Mapsa police have solved a fatal hit-and-run case after reviewing CCTV footage from the surrounding area. Investigators traced a white Mahindra Bolero pottery pickup, identified its driver from Azra, and arrested him. The vehicle has been detained for further investigation. हय काल एक मॉर्निंग आमकां सकाळीच फुडें PCRाक कॉल येयल्ले की एक पर्सन लायंग डेड म्हणून एज अ केस ऑफ एक्सिडंट म्हणून. सो आमी थंय स्पॉटाचेर गेले जाल्यार पयली जाल्यार डेड बॉडी थंय लायींग आसली आनी टायराचे मार्क्स बी आसले थंय ते आमी व्हेरीफाय केले कितें कशें कितें तें पळोवपाक. जाल्यार आमकां कळोन येयलें की तो एक हिट एंड रनाची केस आहा म्हणून. अकॉर्डिंगली ती बॉडी आमी शिफ्ट केली फॉर फर्दर इन्वेस्टिगेशन आनी हेचेर आमी तो एक्यूज कोण आहा पळय तो गाडी चलयतालो तो आमकां ब्लायंड केस आसली ती आमकां कांयच खबर नासलें कित्याक थंय कांय CCTV फुटेज नासली डार्क स्पॉट आसले थंय ते कळनासलें आनी थंय ऑन द स्पॉटाचेर कोण असो आय विटनस कितें आमकां सांगपाक कोणूच नासलो. सो अकॉर्डिंगली आमी आमच्यो 2 टिमी फॉर्म केल्यो, एक ती लोकल सर्वेलन्स करपा खातीर आनी एक CCTV फुटेज पळोवपा खातीर. सो काल फूल डे आमी CCTV फुटेज पळयली आनी आमी शॉर्ट लिस्टेड 5 to 6 व्हेकल्स केल्यो. त्यो शॉर्ट लिस्टेड करून आमी 2-3 व्हेकलांक आमी तेचो नंबर प्लेट काडून तेंचे कडेन कॉन्टॅक्ट केले आनी तांकां विचारलें बाबा ते टायमाचेर तुमी सकाळीं पळय फुडें गेल्ले ते टायमाचेर तुमी कितें पळयल्लें काय तेंच्यांनी आमकां सांगलें की ते टायमाचेर असो एक मनीस थंय चलताना तेंच्यांनी पळयल्लो. सो बेज ऑन दॅट पूण तेन्ना एक्सिडंट जावंक नासलो पूण आमकां मागीर CCTV फुटेजाचेर एक व्हेकल सस्पेक्टेड दिसली ती चड करून आमकां दिसलें की ती व्हेकल इनवॉल्ड आहा म्हणून त्या एक्सिडंटान. अकॉर्डिंगली आमी तेचो नंबर प्लेट काडली तेचो मोबायल फोन कितें आसलें तें सगळें लोकल सर्वेलन्स करून आनी इंटेलिजन्स आमी आमचे कलेक्ट करून आनी CCTV फुटेज पळोवन ते सगळें आमी काडून तेका आमी नील डावन केलो की एक सस्पेक्टेड सारको आमी फिक्स केलो. सो अकॉर्डिंगली आमची टिमीन तेका व्हेरीफाय केलो आनी तेका घेवन येयले आनी तेका आतां आमी अरेस्ट केल्लो आहा आनी तेजी व्हेकलूय डिटेन केल्ली आसा. खंयची गाडी ती? इज फ्रॉम आजरा ती हे आमचे कोंबड्यो ट्रान्सपोर्टेशन करता तेची व्हेकल आहा ती. ओके. आनी तो ड्रायव्हर खंयचो कितें? ही इज फ्रॉम आजरा उरली आनी तेचे आमी डिटेल्स सगळे हे करून तुमकां दिता तो फुडें. कोण कितें नांव बी तिचें? ना दिता हांव तुमकां नांव कितें आहा तें.